फोंड्याच्या विद्यावृद्धी स्कुलांतल्या किड नेस्टात वर्सुकी शैक्षणीक विज्ञान प्रकल्प प्रदर्शन दवरलां. आपहा H2O water हे ह्या प्रकल्पाची थीम आसा. फोंडेच्या विद्यावृद्धी संस्थेच्या विद्यावृद्धी स्कुलांतल्या किड्स नेस्टांत 26 नोव्हेंबराक सकाळीं 9:30 वरांचेर प्रकल्प प्रदर्शनाचें उक्तावण जातलें. 28 नोव्हेंबर मेरेन प्रदर्शन उक्तें दवरतले. स्टडी आनी रिसर्च प्रकल्पाच्या ह्या प्रदर्शनाक शिक्षकांचें मार्गदर्शन लाबतलें. वॉटर ही थीम आसा. तातूंत खुबशे वेगळे वेगळे, म्हणजे उदका बद्दल प्रत्येक जी गोश्ट आसा ती आमी सगळी कवर केल्ली आसा एक्झिबिशनान. हे खरेंच एक्झिबिशन भायले सुद्दां स्कुलांक आमी आतां इन्विटेशन धाडलां. ते पळोवपा सारकें आसा आनी आमच्या भुरग्यांनी आनी पेरंट्सांनी खुबशे एफर्ट्स घेतल्या हे कॉम्पिटिशन, हे एक्झिबिशन घडोवन हाडपा खातीर. हांगा सांगपाचें म्हटल्यार मोस्ट इनोवेटीव मातशें, म्हणजे लेटस्ट अशें हातून खूब आसा. ओरिजीन ऑफ वॉटर ते रायट फ्रॉम एसिडीक मायन्स हाजेर आमी सगळे प्रोजेक्ट कवर केल्या. ऑलमोस्ट 32 प्रोजेक्ट्स आसात आनी सामके इनोवेटीव अशें म्हटल्यार इन्क्लूड केल्या ते हायड्रोफोनीक कल्टिवेशन, जे सामकें लेटस्ट आसा आनी तांच्यांनी तो ऑलरेडी केला मॉडल आनी भुरग्यांनी हाजेर खूब रिसर्च केला. ते जाग्यार वचून तांच्यांनी तो कसो करप तें सगळें तांच्यांनी केलां. तसोच आनी एक आमी केला तो हायड्रोफोनीक ट्रिटमेंट. सो केतन भाटीकाराले हांगासर आसा, थंय वचून तांच्यांनी सगळें हें करून, म्हणजे प्रत्येक गोश्ट सामकी रिसर्च करून ताजेर काम केल्लें आसा भुरग्यांनी. एक्झिबिशन 26तार इनॉग्रेशन ताजें, 27तार आसतलें आमच्या भुरग्यां खातीर, म्हणजे स्कुलाच्या भुरग्यां खातीर आनी पेरंट्सां खातीर आनी 28तार आमी भायले स्कुलांक अप्रोच केला की सगळ्यां भुरग्यांक घेवन येवचें हांगासर आनी ते दाखोवचें अशें. Our school has always celebrated all the festivals and has been actively participating in all the competitions, taluka level or state level. Madam always comes with creative themes for every year, and this year's theme is H2O. My team has gotten cloud seeding as the topic. We have worked very hard in making the model. It shows the creative ideas and views of each and every student. If And I will like to invite all of you to grace our exhibition, which is spread in 3 days, 26, 27 and 28 November 2022. Goa 365 खातीर फोंडेच्यान कृष्णा नायक.